मोगांचीये सुख आणि दुःख जिविता पावडे प्रितीच्यानो हे गायन आमी जायते पावटी आयकलां आनी खरेंच देव म्हटल्यार मोगूस आनी सुखाच्या आनी दुखाच्या पावड्यांचेर चलतना मोगान जिवंक आमकां ताचो उलो दर एक पावडो आमी चोरतना ताचो मोग विस्तारूंक ताची आमकां आज्ञा आनी जी कोण ताच्या मोगाची आज्ञा पाळतात ती जातात ताची गोवाय प्रितीच्यानो आयज पास्कांचो 6वो आयतार आनी आयच्या पयल्या वाचपान देवदूताच्या इतिहासा वयलें पयलें वाचप तातूंत आमकां देव कसलीच अंतर करिनासतना आमचो मोग करता म्हूण भाग्योन पेद्रू आमकां सांगता तर आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन जुआंव म्हणटा जी कोण मोगान जियेतात तीं देवाचीं भुरगीं जातात आनी आयच्या भाग्योन जुआंवाच्या शुभ वर्तमानान मोगाच्या आज्ञा प्रमाणे आमी चलता तेन्ना आमी जेजूचे इश्ट जाता म्हूण स्वामी जेजू आमकां सांगता प्रितीच्यानो देवान आमकां मोगान रोसल्यान कित्याक आमी ताचो मोग आनी मोग आसा थंय स्वार्थ ना वेगळोचार ना जाती कातीचें अंतर ना परतें जाल्यार आमकां थंय मेळटली इश्टागत खुशालकाय संतोश शांती बोगसणें आनी एकवट हे गूण आमच्या जिवितांत दिश्टी पडटात तेन्ना आमी देवाच्या मोगाचे गोवाय जाता आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां जेजू आज्ञा दिता म्हजी आज्ञा ही करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो प्रितीच्यानो कशे भाशेन आमचो मोग केलो तोस्तान उदक घेवन आपल्या इश्टांचे पांय धुतले खुर्सार मरोन ताणें आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें कोणें जर आपल्या इश्टा पासत जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग ना आनी खरेंच जेजून आमचे पासत मरोन आमचो मोग करता म्हूण ताणें दाखयलें प्रितीच्या भावा भयणांनो आयच्या दिसा आमी ताच्या मोगाक साक्षी दिवंक आनी ताचे इश्ट जावंक देवाची कृपा आमकां जोनेकल्याक मागोन घेवया हें जावन आसा आमचें जोनेकल्याचें विसाव देवान तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं तुमकां ह्या कोरोना महामारी पासून सुरक्षीत दवरूं हेंच म्हजें प्रार्थना आमीन